तेका अध्यक्ष म्हणपाचो लायकीचो ना, कित्याक एका संवय आहा की ती होलसेलान विकपाची. गिरीश चोडणकरान आपली भाशा सारकी उलयतना चिंतपाचे. आमच्या आमदाराचेर जेन्ना टिका करतना तेणी चारदां चिंतचे पडटले, कारण आमची मानवी जनता उगी रावपाक ना. पावसान जे अळमी येता बेबे भायर सरता ते वर्सान एक फावट सरता, बट हो जो गिरीश चोडणकर हो 4 वर्सांनी भायर सरता. तू मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदाराचेर टिका करपाची तुका गरज ना. तू तुजो काँग्रेस पक्ष जो आसा तो सांबाळपाचो प्रयत्न कर. हांव ताका सांगूंक सोदतां, जेन्ना तूं अशी टिका करता तेन्ना तुजे कडेन कितें तरी प्रूफ आसपाक जाय, तेन्ना तूं उलोवंक शकता. पूण ह्या आमदाराक म्हणजे ह्या आमच्या अध्यक्षाक ताका अध्यक्ष म्हणपाचो लायकीचो ना, कित्याक एका संवय आहा की ती होलसेलान विकपाची. 2017 विकलेल्यान तशें 2022 आतां 2027 तूं विकपाक येयला परतून. आनी तेणें आमच्या आमदाराक म्हटलें, जी दारोलकराक म्हटलें की मांद्रे मतदाराच्या लोकांचेर जी दारोलकरांक जो अत्याचार केले, जे तेणी कसले अत्याचार केले हे तेणी मातशें सांगचें, त्या मांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक कळपाक जाय. सो जी दारोलकर हो मांद्रे मतदारसंघाचें बरें काम करता, ताका लागून लोक तेजे कडेन बऱ्या हितून पळयता. सो हांकां खंय तरी फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आसा, तांकां कितें करूंक जाय तें हांकां खबर ना. आनीक ताका आनी एक म्हाका सांगपाचें आहा की जेन्ना तूं मांद्र्यान पावल दवरतलो तेन्ना 10 फावटी तुका चिंतचें पडटलें, असली जेन्ना व्यक्तव करता तें. थँक्यू. हे शब्द निषेध करता, कारण गिरीश चोडणकरान आपली भाशा सारकी उलयतना चिंतपाचे. आमच्या आमदाराचेर जेन्ना टिका करतना तेणी चारदां चिंतचे पडटले, कारण आमची मानवी जनता उगी रावपाक ना. आनी ताका परत शिटका दिता, परत जेन्ना तो वांगडा येतलो तेन्ना तेणी आपले शब्द जपून उलोवपाची गरज आसा. पावसान जी अळमी येता बेबे भायर सरता ते वर्सान एक फावट सरता, बट हो जो गिरीश चोडणकर हो 4 वर्सांनी भायर सरला. मोदें खंय आसलो तो ते बेबे आनी मशरूम हे पळय अळमी ती वर्सान तरी भायर सरून तोंड दाखोवन चल्ली. हो 4 वर्सांनी भायर सरला आनी हो आमच्या आमदारावर उलयता. हे मनीस हांव आतां 52 म्हाजी एज, आनी म्हाका दिसता फाटले 7 टर्म आमी काँग्रेसीक बरी पळयल्या. आमी काँग्रेसचे वोटर सपोर्टर आमी खूब काम केलां. ज्या टायमार आमचो एक्स MLA दयानंद सोपटे काँग्रेसीन आमी ताका निवडून हाडलो, जेन्ना काँग्रेस सोडून तो BJPन जेन्ना प्रवेश केलो त्या टायमार आमचे मांद्रेचे लोक सगळे हारले आनी सगळ्यांक कळलें ही काँग्रेस ही फकाणां. आनी तुमी फाटले 2 टर्म पयले आसलेले जी दारोलकराक जो सपोर्ट केला आमचो मेजॉरिटी क्रिश्चन कम्युनिटी, नाक म्हणल्यार 80% लोक आमी मांद्रेचे जिता बरोबर आसा. आमकां पार्टी लागना आनी तो पळय काँग्रेस तिकिटीचेर उलयता. म्हाका दिसता जिताक ही काँग्रेसची तिकिटीची गरजूच ना, कित्याक जीत फाल्यां इंडिपेंडंट असो रावलो जाल्यार तितल्याच मतांनी येतलो. ह्यो काँग्रेसीचो ताका सिंबल गरज ना. हो पळय उलयता आनी तो सांगता की जीत येयलो तिकीट मागोवंक. म्हाका दिसता आमकां आयकोंक येला ते भाशेन पार्टीन जिताक कॉन्टेक्ट केल्लो की तूं काँग्रेसीची आमची सीट घे आनी मातशी काँग्रेस मांद्र्यान स्ट्रॉंग जावनी म्हणून. आनी जितान ती नाकारल्या हें आमकां खबर आसा. तो पळय कितें सांगता, जीत गेल्लो म्हणून काँग्रेसीचेर तेणें आमकां सिद्ध करून दाखोवचें. वक्तव्याचे आमी मांद्रे मतदारसंघाचे सगळे तेचे कार्यकर्ते आमी निषेध करता आनी कंडेम करता हे तेच्या उतराचे. आनी गिरीश चोडणकराक हांव सांगूंक सोदतां की काँग्रेस पक्ष जो आसा तेचे अस्तित्व आतां गोव्यात कितलें आसा हें तुकांय खबर आसा. म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघाची जनता सक्षम आसा आनी ती सगळे जाण जी दारोलकरा फाटल्यान आसा. तूं मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदाराचेर टिका करपाची तुका गरज ना. तूं तुजो काँग्रेस पक्ष जो आसा तो सांबाळपाचो प्रयत्न कर. आज काँग्रेस पक्षांत तुमकां खबर आहा अमित पाटकराचो एक ग्रूप जाला आनी तुजो एक ग्रूप जाला. त्या शिवाय ती महिला तुमची कार्यकर्ता आसा, तिचें नांव घेयना हांव, ती सरळ तुजे आरोप करता की ह्या पक्षाचे ते तिकिटी तूं विकते दिताय. हो तुमच्याच पक्षाचे लोक आज तुजेर आरोप करता. हे तुज्या पक्षात जे कितें चल्लां पळय तेजेर तूं लक्ष दी. तुजे जे 4 आमदार रावले तांकां तूं सांबाळपाचो प्रयत्न कर. तुजे जे कार्यकर्ते आसा, तुजे जे लिडर आसा तांकां सांबाळपाचो प्रयत्न कर. आमच्या मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदाराचेर विनाकारण तूं टिका करूं नाका. मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार हो सक्षम आसा आनी सगळ्या जाती धर्माक लोकांक घेवन फुडें वचपाक तेची क्षमता आसा आनी तेच्या फाटल्यान ही येणारी